हो. सर नमस्कार आनी येवकार तुका. नमस्कार. हे फावटी आमी पळयता की गोंयांत इथं लॉ एंड ऑर्डराची खूब समस्या चालू आसा. लायक वाळपय पळयनाका, फोंड्या पळयनाका, मंगळूर गँग वॉर पळयनाका आमी, पणजे भितर आमी पळयनाका. जाल्यार हेजे बद्दल कितें म्हणटा? या तशें जर पळयत जाल्यार रियली लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन मातशें क्रिटिकल आसा गोंयांत आनी हेजेर म्हाका तरी अशें दिसता की गोवा पुलिसांनी ताबडतोब काबू करपाची गरज आसा. कारण आयज ज्यो घटना घडटा गोंयांत ह्या घटनाचेर खंय तरी अशें दिसून येता की कंट्रोल म्हणटा तो कोणाचेर उरलेलो ना. मेक माय सिटी क्लीन हो उद्देश UP पुलिसांचो आसा. होच जर स्लोगन आमच्या गोवा पुलिसांनी घेतलो आनी हे जे कोण हिस्ट्री शिटर आसात, हे जे कोण क्रिमिनल ऑफेंडर आसात, हॅबिच्युअल ऑफेंडर्स आसात, हेंची जर चवकशी केली आनी जर तांकां योग्य त्यो जागा दाखयलो किंवा गोंयच्यान तडीपार केलो तर हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. आनी म्हाज्या हिसपान हेच सगळे कर म्हूण हांव पुलिसांक खूब फावटी एप्लिकेशनूय दिलेलें आसा. हेतून पळय जास्त जे लोक आसा पळय हे भायरून येयल्ले लोक आसता जेंचे प्रॉपर व्हेरिफिकेशन जायनासतना जर हे लोक रावले दे कॅन कमीट एन ऑफेन्स एंड दे कॅन गो फ्रॉम हियर. फाल्यां सोदपी कोण आसना, तेंचो रेकॉर्ड कोणा कडेन आसना, खंयच्यान येयले खबर आसना. सो हे असल्यो गजाली मागीर घडपाक चड टायम लागना. कित्याक फाटल्या खेपीच आमी पळयलां की खंय तरी गन फायर जाता, एक बुलेट बास्ट जाता आनी गाडयेक बसता, नकली ते मनशाक लागूना. आनी आतांच काल आमी जे एक्सिडेंट पळयता की एक सोशल एक्टिविस्टाक गन पॉयंटाचेर नायफाचेर धरून ताका मारहाण करता, दिसाचे हितूर ताका. जाल्यार कितली दुख्खाची गजाल आसा. कित्याक स्टेट आमचे खंयच्या लेवलाचेर पावलेले आसा. तुमकां कितें दिसता हे खंय तरी बिहार आनी UP जाल्लो आसा म्हणून? पळय खंयच्या एक्टिविस्टाक पतसो मारप हांवें पळयला ते व्हिडियो. पतसो मारप हें जें खंडन करता आनी कडक शब्दान निशेध करता इतकेंच न्हय तर म्हजो एक प्रश्न आसा सरकाराक. एक्टिविस्ट आसा पळय हो उलयतलो, तेजो तो अधिकार आसा, ताका डेमोक्रेटीक रायट म्हणून मेळ्ळो आसा. आनी खंयचोच एक्टिविस्ट बेश्टोच उलयना, उलयता. तर म्हाजें एक म्हणणें अशें आसा की एक्टिविस्ट हो एकटो आसना, ताका भायर भुरगीं आसता. हो जो प्राण घातक हल्लो जालोलो आसा आमच्या एका एक्टिविस्टाचेर हो इतको वायट आसा की हेज्या खातीर म्हाका दिसता पुलिसांनी कडक कारवाई करपाची गरज आसा. जेंकां एक्युजडान आतां एरेस्ट केल्या ताबडतोब म्हाका दिसता एरेस्ट जाल्लेले आसा. ह्या एरेस्टा खातीर हांव तांकां वालोरूय दिता. तशेंच हांव मागता DG कडेन की सखोल जी चवकशी आसा ही चवकशी लोकां समोर तेंच्यांनी पब्लीक डोमेनान हाडची. कारण ज्या स्पिडीन पुलिसांनी काम केलां ह्या स्पिडी खातीर हांव तांकां शाबासकी दिता. इट इज नॉट लायक दॅट आय वील टॉक वन सायड. शाबासकी दिता, बरें काम केलेलें आसा. एके रातीन एक्युजडाक धरून हाडप, तांकां आयडेंटिफाय करप. म्हाका दिसता गोवा बॉर्डराचेर आनी मागीर रेल्वे स्टेशना वयर. सो दीस इज अ व्हेरी गुड जॉब डन बाय SDPO पणजे अलॉंग वीथ पणजे PI एंड अदर पुलीस टीम. सो म्हाका दिसता इन्क्वायरी जाल्या उपरांत आमकां फॅक्ट कितें तो कळटलो. कित्याक हल्लो जालो, कशा खातीर हल्लो जालो, कारणां कितें आशिल्लीं आनी हेजी खऱ्यांनीच इन्क्वायरी पब्लिका मुखार येवपाची गरज आसा. सो वी कॅनॉट प्रिडिक्ट एनीथींग रायट नाव. वी डोंट नो द रिजन बिहायंड सच कायंड ऑफ एक्ट. आमी फाटले हितून होते आमी तेन्ना मुख्यमंत्री रविनाक आशिल्लो आनी तेणी जे कंट्रोल जे हाडले लॉचेर, ऑर्डरीचेर, गुंडांचेर जे कंट्रोल हाडले तेणी ती कंट्रोल आतां हाडपाची गरज आसा अशें दिसता तुमकां? परत एकदां सांगता हांगा पॉलिटिकल स्ट्रेटजीज खूब घडटा. 2027 लागीं येता तर वेगवेगळ्या पद्दतीन आपले जे मान्य किंवा आपले जे धोरण आसा हे लोक दवरीत आसा. पण आतां जे तुमी म्हाका प्रश्न केलो एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा मिस्टर रवी नाईक तेन्ना जे तेणी केलें पळय इट वॉज व्हेरी गुड. हांव एप्रिशिएट करता ताका. आनी खरोखरच इवन आमचो जो दोतोर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा आतांचो मुख्यमंत्री तेणी सुद्दां जर असले स्टेप घेत तर म्हाका दिसता हें जें कितें चलना पळय हें ताबडतोब बंद जातलें. गुड सजेशन. ही शूड लर्न समथींग फ्रॉम रवी नाईक हे हांव म्हणटा. म्हणल्यार तरी तुमकां दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत इज अ फेलियर फॉर द होम मिनिस्टर? सी आतां कोणाक सर्टिफिकेट दिवप बरोबर जावचें ना. कारण एक्युजडांक अरेस्ट केलेले आसा. आयज पर्यंत जितके ऑफेन्सीस घडले सगळे एक्यूज अरेस्ट जालेले आसा. सो पुलीस कित्याक म्हणटा हांव कंप्लीट करता.
पुलीस असू किंवा जो IRPचो पुलीस असू किंवा बाकीचे कोण असू जे गेम्स वॉर असू सगळे एक्युजडांक अरेस्ट केलेले आसा. सो हेजो अर्थ अशें आसा की पुलीस आर वर्किंग अकॉर्डिंगली, पण ताका जो फ्री हँड जो आमी सांगता तो जर फ्री हँड दिलो प्रमोद सावंतान तर म्हाका दिसता कंप्लेंट करी सारकें कांय उरचें. म्हळ्यार खंय तरी फिल्डार पुलीस दिश्टी पडटले आनी पब्लिकांक सेफ्टी खातीर ते खंय तरी उबे रावतले. पब्लिकांक सेफ्टी जाय ती डेफिनेटली मेळटली. हेच्या खातीर काही गजालींत सुदारणा डॉक्टर प्रमोद सावंतान करपाची गरज आसा. अशें कितें जालें आसतलें जे एक्टिविस्टाक इतलो मार पडलो आसतलो आनी ताका ते हॉस्पिटलांत पावोवपाची गरज पडली, कित्याक आनी तेणी हेंय म्हणलें जे एक्यूज आहा ते म्हणटाले की तूं गोंय राखण करपाक वयता म्हणून घे मार. तुमकां कितें दिसता? होच एक प्रश्न म्हाज्या मुखार पडलेलो आसा जेचे आत्तां हांव आन्सर दिना, कारण एक्यूज जे आसा हांकां धरून पुलिसांनी आपल्या ताब्यात दवरलेले आसा. ते तेंची चवकशी करत आसा. SP जो राहुल गुप्ता आसा, नॉर्थ गोवा SP, राहुलानूच सांगला की आपूण हेची सुदोळ चवकशी करता. जो पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन जाला कितें आसा कितें ना हें येयना तो पर्यंत कितें क्रिटीक करप म्हाका बरोबर दिसना. वी शूड स्पीक समथींग वीच इज करेक्ट. आतांच कित्याक क्रिटीक करया, पूण घडलां तें वायट आसा. हेज्या खातीर निशेध करप सुद्दां ही बारीकपणां जाता. असलें घडोवंक जायना म्हणून स्ट्रॉंग स्ट्रॅप डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेवंक जाय. कारण एक्टिविस्ट एकटो आसना. आत्तां हांवें सांगलें ताका बायल भुरगीं आसता, आवय बापूय आसता. तेजो एक विचार करून काही स्टेप सरकारान आयज घेवपाची गरज आसा. ज्या पद्दतीन ज्यो गजाली आयकपाक येता अशें दिसता की पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसा ह्या प्रकरणाच्या. हेजेर तुमचे विचार? पळय आसा ना ते शेवटी इन्व्हेस्टिगेशन टीम ठरयतली आनी आमचे पुलीस ठरयतले. जो पर्यंत SP उलयता आनी SPन सांगलां जें कितें आहा तें आपूण अपडेट दीत रावतलो. आय थिंक वी शूड वेट अँड वॉच. आसा ना कितें आसा कितें ना हें सगळें आमच्या मुखार येतलें. सो आय थिंक आय शूड वेट टील द रिपोर्ट कम. अशें रिमर्स अशें आसा की पर्वरी वाठारांतल्यान खंय तरी हो येयला आनी एका मारहाण जाला. तेजेर कितें म्हणटा तुमी? हांवें कितें सांगलें आतां तें हिस्ट्री शिटर आसा पळय हीच काही नांवां येयलीं जेन्ना एका सरपंचाक अटॅक केल्लो. सरपंच म्हाका दिसता मोर्जे सायडीन खंय तरी. पळय कितें आसा, हांवें परत तुमकां एक गजाल म्हणीत आसा. हें जर तुमकां स्टॉप करतलो न्ही तर तुमकां सगळ्यान पयलीं सुदारणा करपाची गरज आसा. पुलीस फोर्स थोडी वाडोवपाची गरज आसा. पुलिसांक तो फ्री हँड दिवपाची गरज आसा. आयज कितें जालेलें आसा, येदोसो भुरगो उठ्ठा आनी म्हणटा आपूण ह्या मिनिस्टराक वळखता आनी आपूण त्या मिनिस्टराक वळखता. आयज ह्यो जर गजाली जर खंय स्टॉप जाता तर म्हाका दिसना गोंयचें नांव इबाड जातलें ना, गोंयच्या पुलिसांचें नांव इबाड जातलें ना, खंयच्या पॉलिटिशियनाचें नांव इबाड जातलें. सो एक सुदारणा करप खूब गरजेचें आसा. कारण मनाक लागता न्ही. मनाक कशें लागता, आतां जर तूं एक्टिविस्ट रामाक धर, रामा एकटो ना, ताका बायल आसा, म्हाका दिसता एक भुरगोय आसा. तो भुरगो ल्हान आसा मरे, तेणी आजून बापायक सारको पळोवंक ना, ताका फुडार आसा. अशें ना की फाल्यां सगळें सोंपलें. आयज थोडे लोक भायर येतले उलयतले, फाल्यां तेच्या भुरग्याच्या फ्युचराचें कितें. हेज्या खातीर प्रमोद सावंतान अशे काही स्टेप्स घेवपाक जाय की खंयच्याच एक्टिविस्टाकूय भंय दिसूंक जायना. आनी म्हाका तरी अशें दिसता की हें जें घडलां पळय हें खूब वायट आसा. जेणी हें घडयलां ताका कदाचित भुरगीं आजची ना. कारण भुरग्यांक ल्हानाचें व्हड करप म्हणजे कितें हें खुबशा आवय बापायक बरे भशेन खबर आसा आनी ते बी आयचे परिस्थितींत. हेज्या खातीर म्हाजी एक स्ट्रॉंग मागणी आसा DG कडेन, इवन आमच्या हेजे कडेन CMA कडेन काही स्टेप्स स्टॉप करून घेवचे पडटले. शेवटचो प्रश्न विचारपाक तुमकां, कित्याक हें आतां कंटिन्यू जालेलें आसा. तेन्ना आमी पळयता की सोशल वर्कर, सोशल एक्टिविस्ट ऐश्वर्या साळगांवकर ताका एक आझाद मैदानाचेर अटॅक जालो. मागीर पळयलो आमी कितें एक मुन्नालाल हलवाईचेर वास्कोचो तेजेर एक मारून खंय तरी हल्लो केलो, पेंट मारून. मागीर तारा केरकराचेर हल्लो जालो, तेजेर हल्लो जालो. मागीर अशें मागीर फिडोराचेर जालो. अशे हल्ले जायत आसता. कित्याक एक्टिविस्ट सेफ ना दिसता. आतां तुमी जे म्हाका सांगले पळय दॅट इज जेका आमी हल्ले म्हणूं येता, पण जे आयज ह्या एक्टिविस्टां वांगडा घडलें हेका हल्लो म्हणचो ना तूं. हेका हल्लो म्हणनाका. बारीकशे गजालीन तेजो जीव वचोंक शकता. अशें आयकूंक येयलां की दोळो सारको ना, आंगार सगळे वळ येयल्या.
अजूनय हांव परत उलयतलो जे आतां तुमी हल्ले सांगले पळय म्हाका ताका हल्ले म्हणचो ना, दॅट इज बारीकशें ते गजाल, तेतून व्हडलें कांय जावंक ना. पण जी गजाल आयज घडल्या ही गजाल देशाच्या संविधानान आनी देशाच्या शांतते वाटेन इतकी वायट आसा की दीस कॅनॉट बी अ मॅसेज अशी खंयच वचपाक जायना कोणाक कडेन की हें अशें घडटा. खरेंच आयज गोंयचें नांव वायट जावपाचें शक्यता आसा असल्या घडणुकेक. तर म्हाजी अजून बी परत मागणी करतलो, विचार करचो इवन कोण आसा तेंच्यांनी बी की प्रत्येक मनशाक एक बायल भुरगीं आसता आनी एका भुरग्याक वाडोवप म्हणजे कितें हें खुबशे आवय बापूय तुमकां सांगतले. जशें ह्या एक्टिविस्टाक ताच्या आवय बापायन वाडयला पळय तो एक्टिविस्ट आपल्या भुरग्यांकूय वाडयता. सो खंय तरी त्या भुरग्याचो आदार आनी भुरग्याक खंय प्रॉब्लम जावंक जायना हेजो विचार करून सरकारान योग्य ते डिसिजन ह्या केसीन घेवचें अशी म्हाजी मागणी आसा. म्हणजे गोवा बंद म्हणून अशें आयकपाक येता, तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय कशें आसा, खूब लोक पॉलिटिकल स्ट्रेटजीज उलयत आसता. हेजेर वचनासतना जर ह्याच लोकांनी त्या भुरग्या बद्दल बाकीच्यो गजाली विचार केल्ले न्ही तर हांव खंय तरी तांकां एप्रिशिएट करपाचो. ते कितें सरकशी करता पळय ते सरकशीन आय एम नॉट इंटरेस्टेड. अजून एक गजाल हांव सांगता, कितें आसा आपूण जेन्ना आतां हांव जर एका ग्रुपान आसा आनी तेन्ना जर हांव जर कितें करता वायट कर्म, दॅट टायम इट इज एक्सक्युजेबल. आनी हांव जेन्ना त्या ग्रुपांतल्यान भायर सरलो तेन्ना ते जे कितें करता दॅट इज अ ऑफेन्स जर तूं म्हणटा जाल्यार हांव म्हणजे त्या मनशाचो नालायक आनी कोण ना. ह्योच गजाली आयज घडटा. सो हांवें ज्यो गजाल जी इम्पॉर्टंट आसा ती उलयल्या, जे कितें जावपाक जाय तें उलयलां, जेजेर हस्तक्षेप जावपाक जाय तेजेर उलयलां. हे जे कोण सर्कस करूंक सोदता पळय लेट देम प्ले अ सर्कस, आय एम नॉट इंटरेस्टेड. थँक्यू.